आर्विल्ल्या काळांत गोंय सरकार व्यापारांक दिल्ली जमीन वा हेर बाबतींत स्थानीक वेवसायाक प्राधान्य दितले. स्थानीक वेवसायिकांक वेवसाय वाडोवपाक सहकार्य दितले अशें मंत्री मॉविन गुदिन्होन सांगले. मडगांव जाल्ले एका कार्यावळींत ते उलयताले. पोर्तुगेज काळा सावन उद्देगीक बरें काम करताले. गोंयांत उद्देगिकां खातीर बऱ्यो येवजणी लागू करतलो. ह्या येवजणेचो लाव घेवपाक राज्या भायल्या उद्देगिकांक येवकार आसा. पंचायत वेंचणुकेची तारीख आयजून मेरेन थारायली ना. ही वेंचणूक जून म्हयन्याच्या दुसऱ्या सप्तकांक घेवपाची शक्यताय आसा अशी म्हायती मॉविन गुदिन्होन दिली.